He will run to us if we lift our hands. He will lift us up, gonna praise His name, all you saints of God. Oh, sing for joy to God our strength. Oh, sing for joy. Bapacei, ani putacei, ani povita, atmencei navi. Amen. Devachvut munisalo, amtiamudin jelo, atai misantlian, amkam betungeta. Taji shanti, ani kurpa, tumche, sovensu. Tumche, sovensu. Babam binelo, eka povin sache, misache mol, amchani kurung zaina. So they get tagged in a catatant. Akya sons a grass high gatli the lad. Do the tatan, Missachi bed gatli the lad. Mall told Missachi bed in tart labyrinth kala deontally. Sonder also so tatan had to teach utility. Sor Kurunaina, Missachi bed. Yeah, so I took eyes to Missachi Bolida Mukar. Yeah, he bet. यादनी कच्ची नहीं थी, तो इतनी लोकी कच्ची, ले पीपला ची नहीं, पन देवाचा पुता ची, दरयार ओल्ले मागने थे, जेजुन सोंसा नहीं, अक्या मुंचा कुड़ा कच्ची कहले, जाक मुंचा कुड़ा सूर डांपलो लो पाप का उद्देश्य, देवा मुंचा मरे, इतने हिदुरीक वॉल गार ले ले, पन जेजुन या सोंसा दिउन, मुनीसान कुर्सार मरुन ये पाटका जो वॉल काढून रोईले ओ पड्डो पाटका जो काढून रोईलो पिजन उडेलो आणि देवा का मनचाक एक केले कोशे या पवित्र मिसाजे भेटले या पवित्र आमळ रक्तातल्या आज आम्ही देवा आज गंजू गायला दिवासुं ये आमच्या बाबा सोन नासमेंट जाने येस पवित्र मिसाजे भेटेन वाट घेऊन देवा काढ गाली देवा चो पर मगले दुसऱ्या पासून मागून काहीलो आता आम्ही आई जाऊ त्याच्या पासून मागू म्हणजे देवा आज गांधी देऊ देऊ का तीन वर्षानंत म्हणजे हे आमची पोईस अशी गोज माझे मन ते तीन वर्ष मिस करपाक पण देव तीन वर्षां रवाना तर वेळ पावतोच बरं पुरग्या असत पुरण देवाशी आपल्याशी होताच पण आम्ही आई आयलो या आमच्या भावाच्या देण्यापासून देवा आज गांधी दिनपासून कित्याक त्याच्या उद्देशी संस्था तो पवित्र सुमित जाए तो बरे आए जाऊँ पवित्र सुमित उस समाज ये पश्चात देवा आमी अर्गन दिन दिनों संग आए लोग अतः पर मागूं साहिबा आमी ताजी भी देख गयूं आमी ये बच्चे समाज में पवित्र सुमित बरे को अंत कोसले अंत पाप उल्लंघन जाया इस मिसाइल बेटे लियान ताका इस साचे जीवित टें देवान आपका सब गुलियां तैयार कर दो ला टें ताका फाव करूं हम जे मागने जाऊं दी अने पवित्र मिसाजे भेटेंट फावटे परी वांटो घेऊन चे खातीर आमचे पाटगां ओळखून घेऊया दुख धरून बरोबर मुडया आहो पाटकी सर्वेदा देवा आणि तुमकां बाबा भगिनांनो मुझो गुन्हा उच्चारून सांगता मनान चितून तणान उच्चारून वाईट धरून बरें सोडून हांवें जायती पाटकां केल्या ओ मुझो अपराध ओ मुझो अपराध ओ मुझो वडो अपराध ये पसात भगवान सदांच अंकुवार मरी सगल्या दूतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भगिनांनो मुझे खाती आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनती करात म्हणून प्रार्थन मागा सौर पदवीदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जीविताक पाहू सुमिया काकुट कौर सुमिया काकुट कौर क्रिस्ता काकुट कौर क्रिस्ता काकुट कौर
Sumiya kakutko. Sumiya kakutko. Pratunya kakutsara deva. Nascimento de aputa. Patkacha sur ban pantlo sutoi. Ya son sans Jesus akorjão. Tu entaka faukele. Tu anta. Sogulia tuja boktam brabo. Punojumant panacha voi bantui. Jesus sarko taka kor monami magtau. Amcha sumia tuja puta Jesus Krista borvi. Tokoro deu tuje sove povit atmecha ek ponan. Jeta razu tsoleita. Sasnancha sasnan. फुडारांच्या पुस्तका वेले वाचप सिक्किमेच्या सोर्व मुखेल नागरिकां बरोबर बेतमी लोक सगलो लोक जमलो आनी सिक्किमाक आसलेल्या कांब्याशी सिंदूर रुका मुली अभिमलेक राजा म्हूण परगट केलो ही खबर जतमांक पावली तो आयलो आनी गेरिजीम दोंगराचे तोक्षेर रावून ताणें व्हडल्यान म्हणलें देवान तुमचें आयकुचे खातीर सिक्किमेचे वडिलांनो म्हजें आयकात आपणाचें राज चलोवंक एका राजाक मागूंक म्हूण एक दीस झाडां भायर सरलीं तांणी जैतूनाक म्हणलें आमचो राजा जा जैतूनान तांकां जबाब दिलो हांवें झाडांचेर राज चलोवंक देवांक आनी मनशांक मान दिता तें म्हजें तेल सोडून दिवन तेन्ना झाडांनी आंजिराक म्हणलें तूं तरी ये आनी आमचो राजा जा आंजिरान तांकां जबाब दिलो सगल्या झाडांचेर राज चलोवंक म्हजी घोटसाण सोडची हांवें आनी म्हजें फळूय सोडून दिवचें तेन्ना झाडांनी दाखवालीक म्हणलें तूं तरी ये आनी आमचो राजा जा दाखवेलीन ताणें तांकां जबाब दिलो सगल्या झाडांचेर राज चलोवंक देवाचें आनी मनशांचें कालीज दादोशी करता तो म्हजो रोस हांव सोडून दिवन तेन्ना सगल्या झाडांनी जिलकुटाक म्हणलें तूं तरी ये आनी आमचो राजा जा आनी जिलकुटान तांकां जबाब दिलो बऱ्या मनान तुमचे राज चलोवंक तुमी म्हाका मागूंक सोदता जाल्यार येयात आनी म्हजे सावली पोंदार रावात ना जाल्यार जिलकुटांतलो उजो भायर सोतलो आनी लेबनाचे देवदारांक गिरास्तलो देवाचें उतोरें to me according to your word according to your promises I can stand secure call upon my heart the truth that sets me free according to your word O Lord be it unto me joy like a river and Lord we receive it from you
you have spoken and you bring it to pass. This world's disappearing, but your world will last. Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Come upon my heart, the truth that sets me free. According to your word, O Lord, be it unto me. According to your word, O Lord, be it unto me. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Clap your hands and sing hallelujah to the Lord. Clap your hands and sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sărbispor tumce sovyasu. Mateva pormane Jesu Christace shu vartama. Jesun aplasi sank I vapar sangli. स्वर्गीय राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या धाकांच्या मोड्यांत काम करूंक मानाय आपूंक भायर सरलो. दिसवाड्या एक डिनार फारीक करूंक वारावळे लागीं कोबलात करून ताणें ताका आपल्या मोड्यांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखले आनी म्हटले, तुमी म्हज्या मोड्यांत वसात आनी हांव तुमकां फावो तें दिता. ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजतां भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजतां तो आनी एक पावट भायर सरलो. आनी कितलेश बेश्टे उबे आशिल्ले ताका मेळ्ळे. ताणें ताका म्हणलें, तुमी आखो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणी जबाब दिलो, आमकां कोणेंच वावरां लावंक ना देखून. ताणें ताका सांगलें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वसात. सांचे भाटकारान आपल्या मुगडमांक म्हणलें, वावराड्यांक आपय आनी निमाणेतान सुरू करून पयल्या पुऱ्यान दिसवडो दे. सुमार 5 वाजतां कामाक लागले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपया मेळ्ळे. पयले आयले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. ताणें तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर काम केलां आनी आख्या दिसाचो भार आनी उनेत घेतले आमकां, तांकां तुवें एक सारके केले. पूण ताणें तांतल्या एकल्याक जाबा दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उनीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हजे कडेन कबलात केली न्हय, तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशें ह्याय निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खोशी, तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूंक नजो. ओ, हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
Bhavan Bignano, Jesu Yadisani, Bokon Shu Ortoman, Sur Kuruns, Surgincha Rajak, Usasanancha Jivitak, Vapari Galun, Somjonital. Yadisani, Somatan, if Vapari Chamekala, Surgincha Kobar Sangun, Sur Kurun, and Aji Ame Vapara Akila, Badka, and Manai. हे आम्ही व्यापार ऐकला बाटकारान एक कोश केली ती म्हळ्यार सकाळी आपयले निमण आपयले एके राली कोंतरात केल्लो कबलात केली बाबा तू म्हज्या मोड्या शेतांत वस भाटांत वस तूं मुखे सुमया 500 रुपया दिसलो एक एकले कोंतरात केलो आनी ते कोंतरापण मे जी संतोष ताणें जे कोंतरापण तांकां दिले निमाण आयले काय 500 रुपया सकाळी आयले काय 500 रुपया पूण हे समजले सकाळी आयले ते तांकां तरी 500 आमकां 1000 पण मेळूंक जाय माय पूण भाटकान कितें सांगलें आमी तुमच्याले कॉन्ट्रॅक्ट कोण कंप्लेन करतात ताका हांव सांगलें आमी तुवें म्हजे कितें कॉन्ट्रॅक्ट केल्लो 500 रुपयाचो म्हणटो तुजे 500 रुपया घे म्हणटो ह्या हाचे उद्देशी जेजू कितें तरी सुरगी सुखाची आमकां खबर वो सासण जिविताची खबर सांगता सगळ्यांक सासण जिवीत मेळटलें देवान आमकां ह्या संवसारान धाडल्या आनी हो संवसार देवाचो मोळो सुमे सवाचे शेत वो देवाचें भाट आमी एक एकलोय मानाय ह्या भाटान देवान धाडल्या आनी एक एकल्या सांगलां हांव तुमकां काम केलें जाल्यार तुका कोंत्रात दिल्यार सुरगें सुख ते भायर कित्याक पयर आमी वाचलां पागून पेदून जिवलाय सायबा आमी सगळें सांडलां आमकां कितें मेळटलें तेन्ना हांव जेजू पेदू सांगलां पडे तूं म्हज्या पासत सगळें म्हजो पाटलाव केला संवसारूच एकाक 100 तुमी घेतल्यात त्या भायर सासणे जिवीत आज हेच आमचे आमकां देवान धाडल्या आनी संवसार तो आमकां एकल्या आमी ताचें काम करतात म्हूण ताच्या मोड्यांत आमकां 100 आपली देणी ब्लॅसिंग्स उठमीक तशी कुळजी सांगून आसतना आमकां फाव करता ही ताजी देणी ते भायर हे ते दाणी सांगून दवरला सासण्या जिवीत घुडये आमी समजत हांव सहज जायते वर्सां रावलां म्हणटा म्हाका देव म्हाका बरें चड बरें मेळटलें अशें न्हय चड वर्सां रावलां आनी थोडीं वर्सां रावलां म्हूण देवा सुबेद मेळटलें ताचेर दवरलें ना तें दिल्लें काम बरे भाशेन करूं कितलीं वर्सां जाय तें सगळ्यांक सासणे जिवीत त्या बाय सोना तितूंत वर्सां सादता तितूंत देवाचें अवजण सारलीं जाल्यार ब्लॅसींग देवाची एकाक 100 तुका ब्लॅसींग देव संवसारान दिता पूण ती आमकां खबर ना अश्टमी वाटेन कुडी वाटेन हें तें संवसार ही देणी आमकां फाव करता म्हणटो जेन्ना हांव कितलीं वर्सां म्हाका देवान धाडलां तितूंत देवाचें अवजण सारलीं जाल्यार संवसार ही तें ब्लॅसिंगां देणी कुडी हातमेरी आमकां फाव करता ते बाय सासण जिवीत म्हणटच आमी चोर वर्सां जालीं उणी वर्सां आयलीं म्हूण हांकां ओंतर ना पूण जण एकल्यान आपलें काम केलें सगळ्यांक फावता आज आमचो भाव जायतो जियेलो आनी येसवासना देवाची ब्लॅसिंगां ताणें जायची घेतलीं आसतलीं उत्मीक आनी कुडी वाटेन देवान सांगनासतना ताणें एक बरो मानाय कसो आपल्या शेतांत व्हावलो देखून ही संवसारची देणी ताका फाव केली आसतली पयली देण म्हणल्यार भुरगीं बाळा हें व्हडलें देणें अशें दुसरी देणी दुसरी अशें म्हणून देणें ना बट हें देणें व्हडलें ताका देवान ताका फाव केलें आपल्या शेतान बरे भशेन वावर केलो देखून हें देण त्या भायर आनी जायती देणी आसतली तें हांव नको फकत देवूच जाणा तो आमचो भाव जाण आसतलो त्या भायर आतां तें बरें काम केलां देखून ताका आपोवन व्हाला आपल्या सांगता सुख भोग जाल्यार बाबा भयणू आमी आजुनी आसा आजून देवाच्या मोड्यांत आसा देवाचें मानाय कशें देवान दिल्लें काम देवाचें अवजण आमी करुया
कितले वर्सांचे जावं जे आमी बरें करता तेन्ना ताची ब्लॅसिंगां ही देणी आमकां जे पळय म्हणलें कुडी वचपे फावट जाली ते आमकां ते भायर तें सांज जिवीत आमकांय फावतले हे आमच्या फावट हे सांजी सुख आमी मागुया आनी आमी आजून आसा म्हणटी हेच देवाचे उजवण परमी कुसुमे सारूं आनी भाशेन संवसार देणी त्या भास सरकारूय आमकां इनाम फावट जावं आमी मागुया. उबी रावया थोडीशी आमची मागणी आतां बापा मुखार आमी घालुया. भनी आमची मागणी आयक बापा. आमच्या पाप सायबा पाद्री आनी माद्री आनी मिशनार गांवांनी वावर कोत्तोल्या सोगल्या पाद्री माद्री खातीर मागुया. ह्या महान नारेच्या परिस्थितींत आपले पोरजेक ते देवाचे मोगाचे नमुने जावंक आनी निराशी जायनासतना क्रिस्ताक साक्षी दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. संवसारांत तशेंच आमच्या भारतांत राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. देवाचे भिरांतेन आनी स्वतान सगल्याच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां देवाचें बळ मागुया. जबाब दयेन आमचे मागणे आयक बापा. आयज आमच्या बापूय नासिमेंताक ह्या संवसाराक परतल्यार 3 वर्सां भोगतात तर कसलीच आडखोळ नासतना ताका जेजूक रूप रूप पळोवंक बाग फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. जबाब दोयेन आमचे मागणे आयक बापा. पुर्गोतोरींत आसलेल्या अत्म्या पासत भोव करून कोण तांचे पासत मागतलो ना हांकां वेगूनच सोर्गींचें सूख फावो करूंक बापा लागीं मागुया. जबाब दोयेन आमचे मागणे आयक बापा. भोस सोर्गीच्या मोगार बापा तुवें आमकां तुज्या मोड्यांत वाव करून धाडल्यान आमकां जाय तो तुजे येवजण आमी करूंक आनी संवसारांत तूं आमकां जाय ती देणी फाव करता ते भायर हें सासूक आमकां फाव कर आनी आमच्या वावकी नाशमेळ दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या स्वामया वरवीं. आमेन. The best gifts I can offer, I will sing to you the best things in my mind. I will bring to you the best gifts I can offer, I will sing to you the best things in my mind. Paper pictures, bits of string, I will give you almost anything. I will bring a song that only I can sing. The rainbow colors in the sky, the misty moon that caught my eye, the magic of a newborn butterfly. I will bring to you the best I can offer, I will sing to you the best things in my mind. I will bring to you the best gifts I can offer, I will sing to you the best things in my mind. Moja baba bhagineno म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदरा देवा बापाक मानता तसलें जाण म्हूण मागा.
बापा दोयाडा जेजून कुरसार केल्या बलिदाना वरवी सगळ्या संसय अपराध तुवें काडून उडयले तेंच बलिदान आतां आमी तुका समर्पिता तें नासमें तुज्या पुता उपकार म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवी सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वाचूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी सोर ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो दोनूच शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय पातकांनी आमकां चडोवच्याक आनी तो तारो करून तुवें ताका पाठयलय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकुवार म्हाजी उदोरी ताणें कूट घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुरसार आत विचारून ताणें कोयस मरण सोंसलें मोन्नाचें जोडून पणजे उगडापें केलें म्हणजे कुशी पाडली आनी पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली देखून देवतां समेज भक्तां सांगाती तुजी महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी म्हणटा पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश मरण सोसून वेशा आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटले ओ तुमी समेश्ट घेयात आनी खेळात ही म्हाजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटले तुमी समेश्ट घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी शासनीक कोराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळचां तुमचे पासत आनी समेश मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा बावार्थाचो गूट परगटूं या जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता हो जिविताचो उंडो ही सर्वणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलीं देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरगत शेवटेल्या आमार स्वामेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रिज्मेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप सेवा फिल्मनेरी आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीत्य मोगान वाडय सर्वेश्वरा तुज्या चाकरा नासिमेंटाची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय पवित्रना वरवीं जेजबा तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जाव
पुनर्जीवन पणाचो भरवंस सदूत मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तिश्टकुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेज तांची दया करून मागता अंक वार मारी देवाची माई सांगाती भागून जुजायचो प्रती भागून दोन दुतांक भागून जयवाज भागून फांशाव्या सोकाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर साचा सुखांत आमकां वांटो दी तांचेय सांगता तुजी मय म्हाका आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सद पदवेदार बापा सद वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक देवान आपल्या ज्या मोड्यांत अशा भाटांत आमकां धाडल्यात देवाचे आमी वावराडी देवाक जाय ते भशेन आमी काम करूं आमच्या बाबा म्हणटना कृपा आमकां मागुया आमच्या बापा सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवच्यान उत्तर एकताव तर आमकां उदार का कुती सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या शिश्यांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेचे बावडिश्ट घाल आनी तुजी कुशेपण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक सुमेची शांती सरकार तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया वास आमचो दरी आमी ताचे मुग्ध आमी जण एकले आपल्या शेतांत काम करूंक धाडल्यात आनी हे करून आमकां संवसाचोच बेसांनी भरूंक जीव जीव फाव करूंक आनी तो जीव उंड्याचे पान आमच्या काळजांत येता ताका शूंक आयले आमची सगले आमी सुभागी to you alone may
Pratuya Sarvespura Nascimento ja putaya santan jetana Jeso jua sando twinkelio Tacha masa roktan posloi Dekun tuka amin dinovastav Antaka anta tuja boktam barabur तुझे महिमेंत दयाल पूर्ण्या वांटा दिमून त्यालागी विश्वासान मागताव क्रिस्ता आमच्या स्वामीवरवी सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसू सर परवेरार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू वचनियाद देवान दिलें काम ताच्या मोड्यांत जबाबदारी करूं शांति तुमका डाटा God is good all the time He put a song of praise in this heart of mine God is good all the time All the time, through the darkest night, His light will shine. God is good, God is good, all the time. If you're walking through the valley and the shadows all around, do not fear. He will guide you, He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you, nor forsake you. And His word is true, God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine, God is good. All the time, through the darkest night, His light will shine. God is good, God is good, God is good.
so good all the time. Kindly proceed to St. John the Baptist Cemetery for prayers and blessing of the grave. Thank you.